मी तेलगुतले दोन खासदार निवडून येतले. हांकां मतां गोंयची जनता दितली. त्या जनते कडेन म्हजी मागणी आसा, जे कँडिडेट म्हादय बचावाचें काम करतले आनी म्हादय पसून पार्लमेंटांत आवाज उक्तो करतले त्या कँडिडेटाक मतां दिवची. आनी हें करतना जर म्हादय वाचला, दीस इज द लास्ट नेल इन द कॉफीन, जर म्हादय वाचली ना जाल्यार गोंयचेर खूब वायट परिणाम जातले. जर उदकाचो फ्लो कृष्णापूरच्यान येता तो म्हणजे म्हादय नदीच्यान आयलो ना जाल्यार सिल्टेशन खुबूच वाडटलें, आनी सिल्टेशन वाडटकच सलिनिटी वाडटली, उदकाचो उत्पन्नाचो पॅटर्न बदलतलो. आनी म्हणून गोंयच्या जनतेन हाजो विचार करून कँडिडेट जो आसा तो वावुरतलो तांकां मतां दिवची. प्रोजेक्ट वॉज कॅप्ट ऑन होल्ड, हे बीजेपीचो विचार केलो. हेवटेन काँग्रेसीनी खूब अशी पावलां घेतिल्ली आसा की तो प्रोजेक्ट जावं नये, नंतर लोकां पसून फुडें गेले. अशें दोगांयचे बरे आसा बाजू, वायट आसा बाजू. हांव ताच्या बद्दल कांयच उलयना, हांव एकच सांगता म्हजो शीण आसा तो आमच्या कँडिडेटाचेर. कँडिडेट जो वावुरतलो म्हादय दवरपाक लागून आनी गोंयकारांक जितीं दवरतलो तांकां मतां दिवची. तुमकां कितें दिसता? आमकां म्हाका आतां ताणें कितकें कँडिडेट म्हणून कितकें काम केलां आनी पार्टी म्हणून कितकें काम केलां तें म्हाका खबर ना. पूण म्हाका राजकारण्याच्या बद्दल जर विचार केलो आसत ब्लँक दिसता. ब्लँक कांयच काम करूंक ना.